हाय, आयज म्हज्या मिनी ब्लॉगाचो डे 3. सकाळीं उठून केक बेक केले आनी सोमतें रेडी करपाक घेतलें. पयलीं हो हाफ केजीचो केक कट केलो आनी क्रम कोट करून रेडी केलो आनी ताचेर चॉकलेट ओतून ताका फूल चॉकलेटान कवर केलो. मागीर ताचेर सुंदरशी डिझायन करून ताका सजयलो. दुसरो हो ब्लू कलर केक. ताका क्रम कोट करून क्रीम लावन ताचेर अशी सिंपल डिझायन काडली. तिसऱ्या केकार हांवें चॉकलेट ओतून ताचेर अशी सिंपल डिझायन करून चेरी घातली आनी ताका रेडी केलो. मागीर हांवें एक पेस्ट्री करपाक घेतली. कट करून ताका क्रम कोट करून घेतलो. तो सेट जाता म्हणसर 2 हाफ केजीचे केक बेकिंगेक घातले. सेट जाल्ली पेस्ट्री हांवें क्रीम लावन घेतली आनी ही अशी चॉकलेट डिझायन ताचेर केली आनी कट करून घेतले. मागीर हांवें एक कस्टमायज केक करपाक घेतलो. ताका तो ब्लू कलरान जाय आसलो, सो हांवें ताका असो सिंपल डेकोरेशन केलें. मागीर म्हज्या भावान म्हाका बॉक्सां फोल्ड करपाक हेल्प केली. हांवें ते केक बॉक्सान भरले आनी आमी शॉपार येवपाक भायर सरलीं. आयज आसलो बाजार. कशी करून आमी शॉपार एकदाची पावलीं. इतल्यान एक कस्टमर म्हणपाक लागलो 4 शेक जाय. शेक करून दिले आनी हांव आयलें घरा. मम्मीन केल्ली आयज सोलाची कडी. जेवलें आनी परत केक करपाक घेतलें. म्हाका आसले 2 ट्रफल केक. केक कट केले आनी हे सुंदरशे गनास ताचेर ओतून घेतले आनी दोनूय केक क्रमकोट करून सेट करूंक दवरले. एक आसलो तो फूल ट्रफल एनिवर्सरी केक. ताचेर ही हार्ट डिझायन काडली आनी हो दुसरो आसलो तो भितन ट्रफल बट भायर क्रीम डिझायन. तेचेरूय ब्लू आनी व्हायट क्रीमीन डिझायन केली. सो हे आसले आयचे दोनूय कस्टमायज केक. आयच्या दिसाक इतले. थँक्स फॉर वॉचिंग.